पॉलाक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, आमी देवाचे सहकारी म्हूण तुमकां असो उलो करता. तुमी घेतल्या ती देवाची दयाळाय निर्फळ जावंक दिवं नाकात. कित्याक देव अशें सांगता, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारुण्याच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, होच तो शुभ वेळ, तारुणाचो दीस तो होच. आमच्या मुन्यारपणांत कसलीच चूक मेळना जावंक कोणाचेच सुदारणेचे वाटेर आमी कसलीच आडखळ घालिना. परतेन जाल्यार सगळ्या वाटांनी आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखयता. कश्ट, दुखी, अडचणी आनी हाल पदरे आमी भोगले आनी मार घेतलो. आमकां बंदखणींत उडयले, आमचेर बणाय केली, कश्टी वावर आमी केलो. आमकां न्हीद पर्यान ना जाली आनी उपास तापास आमी काडचो पडलो. ह्या सोगटांत आमी थीर रावल्यांत. चुकी विरेत आमची वागणूक जाणवायची आमची शिकवण, सोंसणिकायेची आनी बोलेपणाची आमची चाल, पवित्र आत्म्याचे भरपूर गूण आमकां आमचो प्रितीमोग दोंग नासलेलो. स्वताचो आमचो निरोप आमकां आसा ती घटाय देवाचीच दुस्माना विरोध झुजताना आनी आमची राखण करतना आमच्या हातांनी फकत देवाक मानता तसल्या जिविताची हत्यारां दर दिसाच्या आमच्या जिवितांत आमकां मेळटात मान आनी बेमान. कोण कोण आमची निंदा करतात आनी कोण कोण आमकां वाखाणटात. आमी सत तें परगट्टा तरी आमकां फोटींग कशें लेखतात. सगळो लोक आमकां वळखता तरी आमी कोण न्हय आसलेले परी आमकां धरतात. आमी मरपाचेच तरी हे पळे आमी जिवेच आसा. आमकां बरोच मार घाला तरी आमचो जीव काडूंक पावंक नात. खोंटी दुमकींत बुडलोले आसता आमी सदांच संतोशी. आमी खरेंच गरीब तरी दुसरे वाटेन आमी पुष्कळ जाणांक गिरेस्त करीत आसा. जगांत आमकां कांयच ना खरें तरी सगळो संवसार आमचो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवून फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली अचुर्यां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवीत पावल्यान आनी जैत व्हरून सोडवून दिली. सबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवून फांकली. इस्रायलाचे कुळे तांय आपलो धीर विस्वाशी मोग मनांत दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवून परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवून फांकली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली. आखे पृथ्वेर गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. सबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवून फांकली. उद्गार. Solves por soy, soy. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. Solves soy, soy, solves soy, solves soy, soy. Solves soy, soy, solves soy, solves soy, soy. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोळ्याक दोलो, दांताक दांत अशें म्हणलोलें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, वायट मनशांक तूं आडायनाकाय. कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुजें आंगावलें व्हरूंक न्यायसभेंत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय व्हरून दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चलूंक बळ कोलीत जाल्यार 2 कोस ताजे सांगातीन चल. तुजे कडेन मागीत ताका दी आनी तुजे लागीं उशणें मागून घेवंक सोदता ताका पाट वळूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ, तुजे कडेन मागीत ताका दी. नियाळाक आदार. इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, जें तूं तुजे पासत करताय तें तुज्या मनांत सोंपून वता, पूण जें बरें तूं दुसऱ्या खातीर करताय तें सदांच उनोर उरता. आमी ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना आमकां दोतोनीच्या क्लासींत असो एक प्रश्न आसलो आनी आसा, देवान तुका कित्याक रचलां? आनी आमचो जबाब असो जावन आसा, ताचो मोग करच्याक आनी सासणाक ताचें सांगाता सर्गीचें सूख भोगच्याक आमी सगळीं पोखी. आयज असलो मनीस फाल्यां ना. आयज आमकां जेजू म्हणटा, तुजे लागीं जर कोणी कितें मागत जाल्यार ताका दियात. जेन्ना आमी आमच्या भाव भयण्याचे आदाराक पावता तेन्ना आमकां आमचे भितर एक वेगळीच खुशालकाय भोगता आनी अशें आमी आमचे पेल्याक करतात तें आमी देवाक करतात म्हूण केदींच विसरूंक फावना. आयज आमची कितलींशीं भाव भयणी गरजेक सांपडलेले आसात तें आमकां दिसून येता. थोडीं मोग सोदतात जाल्यार थोडीं जेवणाक पातिशेर जातात. कांय जाणां हातांत फावो तितलो दुडू ना जावन आपले पिडेचे इलाज करूंक पावनात. जरी आमी एक एकल्यान असल्या आमच्या गरजेक सांपडलेल्यांक आदार दीत जाल्यार हे संवसारांत जायतें बरेंपण भितर सरतलें. तर जें आमकां देवान दिलां तें आमी गरजेवंतांक वांटूंक केदींच विसरचें न्हय. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, गरजेवंतांक आदार दिवंक हांव म्हज्या जिवितांत बारी वावुरतलो.